ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಯೇಸಯ್ಯ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಯೇಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಯೇಸಯ್ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಯೇಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, la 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 la. Sumya Deva, am so uswas asamuna sir, ami tuka aradan kartelau. Kitle upkar tu am kan kele ai Sumya. Ai cha ya sakalin cha fude tuve tuje somor am ka apon hadlai. Sabar zan kalchara di nidon gelle aaz utovnan. Pun tuve am ka jivit mulne vartte dene fav kelai. Sir dene ani tuve am ka barlai Sumya.
Bore kutam amkan tuen dilai. Bhavartu tuen amkan dilai. Boroso daduskai tuen amkan dilai. Jivanat amkan trapti tuen amkan dilai. Somya bori bolai ki tuen amkan dilai. Ya sir dena pasodu ami duka argani hoglab ditaun. Tun zau nasa yam zoras nar pos nar ani sambal nar. Sir vaita vignan len tu amkan nivartai. Bore avaten mukar soron ku zaiti kurpa tu amkan ditai. Amci pat ca tu bokshitai, kidea cu tu khakul dar zauna sai. Kan valan tu barlai somia. Zo kon tu je somor yeta, dim bier podon tu je somor yeta. Tanci sir pat ca tu bokshitai, matre nei nove jivit tu am kanditai somia. Mogachano deva nam cer vatulya sir besa am pasotu. Takami hoglap ani argandimia tumci zavab. Argani hoglap tu ka sumyan Jesu. Argani hoglap tu ka sumyan Jesu. Koro Dev zaunu Eucharistant Raulle pasotu. Argani hoglap tu ka sumyan Jesu. Povitre undeant tuje darshan tu am kandita itia pasotu. Argani hoglap tu ka sumyan Jesu. Pat kitari amcha pat kantle tu am ka sodonu nove jivitam kandita iti apasotu argani oglap tu ka samya jizu pat kyank am ka tuje istagat tu daya karta iti apasotu argani oglap tu ka samya jizu pat kyank atir jivache balidan betelle pasotu argani oglap tu ka samya jizu Povitrat mece dene tu am ca diunu, tu am ca dados karta iti apasotu. Argani oglap tu ka sumyan Jesu. Prajita cha sakramenta apasotu. Argani oglap tu ka sumyan Jesu. Sakramenta vantunu tu vien dilya yaja kancha dene apasotu. Argani oglap tu ka sumyan Jesu. Pat kantu tuja sangat pon tu am ka dita ide kuno. Argani oglap tu ka sumyan Jesu. Lek mir natleli tuji. Daya satya pasutu argani oglap tu ka samya jizu santanche 70 pot satanche 70 poti boksun ko tuyam ka ajnya dilya pasutu argani oglap tu ka samya jizu suku olkonche khalte pono am ka tuen dilya pasutu argani oglap tu ka samya jizu devanam ka kelya sar upkaram pasutu besama pasutu Takami argani hoglap divya Israel parza devatavano sabar poti pois geli devantanka egiptacha gulam panantle sutovano basailya gavakati veta astana ti aplya devakas visarli taripuno Devan tanka bukshile tanka nove jivit tane favakele bore fudari divunu pratyek zavunu Moise ani Aronu asalya bore a fudari ank favakarna tane tanka solon vele tosu somi az tukani maka Tăcea moga acea venge întâravăm cu apă unedita. Am cepat ca înce boxane apnau cu tu am ca ulodita. Zafanaia pravadi. Dusro adiai. Devu patca cu pat corun cu ulodita. Lăz în atlelea rastră nou. Yek tain zaya to munta pola bashen tumi shimporche adi sarvesparaso zolto krodh tumche yunche adi sarvesparacha zoltya krodak krodaso dis tumche yunche adi deshantlya saglya lanvik munshano Devacho ajnya paltelano sarveshparak tumi soda pramanik jaung tumi soda lanvikai tumi soda sarveshparacha krodacha disa ekada velar tumka asro melat voi mogachano
देव तुका आणि मका आज उलो दिता सर्वेस्पराक सोदूंक प्रामाणीकपणान आमी जियोंक लनवीकायान आमी जियोंक खलतेपणान आमी जियोंक आणि अशें आमी जियेल्यार देवाचो क्रोध आमचे तावन पयस वेतलो आणि देव आमकां सुटका दितलो. त्या देवाक आमी वंदन करया, गायन करया, त्रिएक देवाची आमी स्तुती करया आणि गव्या गायन जय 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 त्रिएक देवाक दैवीक गायनाचो बूक पेज नंबर 80H18. गरजांनी ते पावतात, आमकां जाणवाय दितात, उजवाड दितात, बरी भलायकी आमकां फावो करतात. सर देण्यांनी ते आमकां भरतात.
tu am canivar haleluya amcha kutband dados kaidi ek porti mai mokti boksane su spirit tu am ta pavakar ami tuje burgi mulne jana jaunu eta me ka kami gauravana ni manan leku am ta pavakar haleluya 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 ganan pustak Sovo adhyayi, visani dontan, visani satvalu, anga saru devu, taci saru besama, amkam basaita. Aro nalagin to munta, amso devu kurpeso devu zavnasa. Amso devu besavani barlolo devu zavnasa. Amso devu Ashirvadani barlolo dev javnasa. Sarvank bor enkorso dev to javnasa. Konens nasak vasanaye. Hariyek lya munshan sodvan zodi zai. Devacha vaten mukar sara zai. Ani suntosan, ani mogan, dadoskan jie zai munonu. Devu apekshita. Ani tosu devu. Aplya puta jezu kuya sonsari darta. Amka sodvono harcha pasotu zuamso vanjelu 15 adhyayi poili voltavna mi vastav jezu javnasa kari dakval ani ami javnasau tache fante zartar ami jezu tai ekvatit javn jietav te dada moga chano, ami amcha jivanant bhore folu divunku sakte leau. Zartar ami jezu taun nu meklin zataun, poiswe taun, tar ami bhore folu divunku sakche naun. Dekhunu, ami jezu ku amcha khalzant yek bharosa go tayar karan di zai. Tacha moganta mi ravong prayatan kari zai. Jedva ami jezu cha moganta ravtau. Tache misau amche misau karan getau. Tache jivan amche jivan karan getau. Sataniti cha vaten ami saltau. Pramanik ponan ami jietau. Gauravan ami ekameka lektau. Te dala, ami bore folu divunku sakte leau. Marka so vanjelu,
16th adhyay. Notaun ami vastaun. Mori Magdalena jivan Jesu ku muka muki poleita. Voi mogashano Jesu sangi to jivan zauncha velare ikrazan shisasille tandu yeklo judas yedol sumaran paullo apna so jivtane hogdaillo ikrazan shis Jesu sangi asille ya ikrazana shisani Jesu sangi saitto vel karsillo taci oja pantani pole illi taci shikonu te tani aikalle taripunu jivan Jesu ku poille polonche bag devanu Mori Magdalena ku favokele kitya pasot kitya gimulyar Mori Magdalena na thodya tempa adi Jesu cha payan tala yevunu apna lagi asilni sar phatka Jesu cha payan tala samarpun dilli ti chetavunu Jesu nu sat devun sar daundaille amka kalita sat he sat devun sar krodh hankar mosoru alsai ani ashe sar tarachi patka mori Magdalena tai asli puno jesu orvi apna ku sutka samunnu ti patieli dekuno ti jesu cha payantala geli tain sar sorpodo no tine apnachi sar patka taka samarpun dili ani ashe ti jivan Jesu ku mukamuki polonku favozali mogachano tosu Jesu tosu devu az tuka animaka deva ku mukamuki polonku apone dita ani zartar ami deva ku mukamuki polai zaitar ami amchi patka amcho suki amche unepon sagle Jesu cha payantala samarpun diung zai tedna Jesu amka tacha pavitra sparshan aporta matra nai amka sampurn taran gun karta ani amka nove jivit to favo karta tar sargin jinde ni ami apnavya ani gavya gayan dhyanancha datara voi mogachano sarginji sar deni tuka ani maka zai povitratme chen dene amkan zai Jesus o spirit amkan zai tedala matra ami devak mukamukim polonku sakte lyamu gayan book page number 135 J7 Devi Gayana Subuk Dhyanancha Datara Dhyanancha Datara Kurpecha Sagora Sargincha Rasnara Atmya Podvedara Dhyanancha Datara Kurpecha Sagora Sargincha Rasnara Atmya Podvedara Dhyanancha Datara
कुर्पेचा सगोरा देवनिये आमच्या खालसान तू रास कर तुझ्या देण्याने तू आमकां बर जानवायेन तुझ्या बर मोनाक मुझ्या कुर्पेन बर माका दिव तुका सेवा जानवायेन तुझ्या बर मोनाक मुझ्या कुर्पेन बर माका दिव तुका सेवा देण्याचा दातारा कुर्पेन तुझ्या तू आमकां बर आमची मना उर्जित कर सेवा करचे भाग तू आमकां फाव कर भावार्थ गुण कर दुबाव पैस कर वाईटा विघ्नांतले सदा सुनीवा भावार्थ गुण कर दुबाव पैस कर वाईटा विघ्नांतले सदा सुनीवा देण्याचा दातारा कुर्पेचा सागोरा मोगाचनो आता आम्ही आमची विविधते सावा देवा समोर दवरया जनन दिवस आचरण करतात तांसो आम्ही या घडये विशेष तरण उगडास काढया जॉय जॉन पिरेरा विजयदुर्गा सरिता डिसोजा ब्रह्मावर जल्मदिवस 50 वर्षांचो जल्मदिवस आचरण करता सायमन पिंटो तशेंच जल्मदिवस आचरण करता रॉयल साल्डाना नेरुलू हांकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणटांव आनी देवाचीं दराळ आशिर्वादां तांचेर आमी मागोन घेतांव संगतस मोगाचनो विविध बेसांवां खातीर देवाक अर्घां आनी होगलाप दिवन मिसाचें बलिदान भेटयतात लीना तावरो मुंबय आनी देवाक अर्घां मीस भेटयता फिलोमेना डिसोजा अंधेरी हांचे संगी आमची सर ते सवा देवाक समर्पण दिवन आमी म्हणया अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू संगत सुमोगाचनो विविध ते सवा खातीर मिसाचे बलिदान हांगासर भेटयलां हॅस्टन डायस सांगत आसा आमी मागीर सर पिडेस्तां खातीर परिक्षा बरोवच्या सर भुरग्यां खातीर काम नातलेल्या पासत भुरग्यांचें देणें मेळचे खातीर सर्जरी आसच्या सर पिडेस्तां पासत बरें काम मेळचें पासत आर्थीक आनी पयशांचे तत्वार आसल्या पासत आनी सर्वां पासत आमी मागया आयकमचे प्रार्थन ये सोम्या आयकमचे प्रार्थन ये सोम्या कुटमानी देवादीन जाल्ल्या सर्वां पासत आमी मागया सोल ऑफ रिचर्ड
मुख कातावनु सोल ऑफ गिरियम्मा बार कुर्तावनु फुल को दिन प्लास रत्न्या पसोतु मिसचे बलिदान बेटेता सिल्विया डिकोस्ता कुवेटावनु देवादीन लॉरेंस डिसोजा अनि कुटुंब देवादीन मार्सेलिन पिंटो बेल्तंगडी देवादीन एड्रियन बर्बोजा मीरा रोड खनजार देवादीन फिलिप फर्नांडिस सिद्धकट्टे अनि देवादीन क्लेमेंट रोड्रिगस वकोला मुंबई अंचे संगी आमची सर वैयक्तिक तेसावा अनि आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांसो आम्ही उगडास काण देव तांची सर पातकां बोक्सून ससनाचे जीवित तांकां सर्वांक फाव करून दी म्हणून आम्ही मागिया ससनाचो विषय दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ती विषय घेऊन दी आमेन. मोगाचेनो आम्ही दिंबेर पडोनो आमचे मस्तक संपन्न तरान बागावनो त्री एक देवाचे आशीर्वाद आता आम्ही घेऊया. तुझाया मंदिरा जमल्या भेटून चक बलिदा स्तुति तुझी गायता वामी दुर्बेन दान भक्ति उर्बेन माना मोगाळ बापोय तू आमचो पाट यादार तुझो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा समोग आणि पवित्रात्म्या स्वयंवर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो. मोगाचनो आईच्या प्रवेश गीतांत आम्ही असे म्हणता सरस्परा तू मुझे खडाप तुझेर माखा थारो दी तू मजो किल्लो तुझे भितर म्हाका आश्रो दी करेंस तू म्हजे खडाप करेंस तू म्हजो किल्लो तुज्या नांवा खातीर म्हाका वाट दाखय म्हाका सलोन वर. वय मोगाचनो देवस आमचे खडाप तसो जावन आसा आमचो आश्रो ताणेंस आमकां रचला तो आमकां पोसता सांबाळटा ताच्या मोगांत रावचें बाग सोमेत तस्सो आमकां फावो करता. त्या देवाक आमी दिन वाचतना आमचें सगळें जिवन ताका आमी समर्पण दिवया. जें कितें उणेंपण आमचें थंय आसा पातकी सैंबाच्यो संगती त्यो आमचे थंय आसात त्यो सगळ्यो आमी देवाक समर्पण दिवया. आनी आयचो दीस संतोशान करसूंक ताणें दिल्लें मीस हांव बऱ्या तरान करूंक जाय ती कृपा आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागोवन घेवया. आतां भावनो आनी भयणीनो आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेंपण आमी वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सरदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण हांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान तुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संवकार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं
विनती करात म्हणून प्रार्थून मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. आमें. सोम्य काकूत कर सोम्य काकूत कर सर्वेस्पर आमच्या देवा प्रामाणीक आनी सद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिडार आमी जावच्याक तुजे कुशे फरमाने जिवंक आमकां आदार दी आनी तुज्या मोगांत रावचें भाग तूं आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वसप. 40 दीस सोमतस नोयेन आपणें केल्ल्या तारवाचें जनेल उक्तें केलें आनी एका कावळ्याक भायर धाडलो. धर्न सुकासोर तो हेविशीन तेविशीन उबलो. उपरांत धर्नीतावन उदक देवलांगी ना म्हूण पळोवचे खातीर ताणें एका पारव्याक भायर धाडलो. पारव्याक पांय तेंकूंक सुवात मेळ्ळी ना देखून तो ताचेशी तारवाक पाटी आयलो. कित्याक पृथ्वेचेर आनीकय उदक आसलें. ताणें आपलो हात भायर घालून पारव्याक धरून तारवा भितर हाडलो. उपरांत आनीकय 7 दीस तो राखून रावलो आनी परतून पारव्याक ताणें भायर धाडलो. सांज जाताना पारवो पाटी आयलो आनी आबळे ताचे बोंचींत जैतुनाची एक ताळी आसली. आतां पृथ्वे वयलें उदक देंवलां म्हूण नोयेक समजलें. आनीक 7 दीस तो रावलो आनी परतून पारव्याक भायर धाडलो. पूण हे पवटी तो पाटी आयलो ना. नोयेक 601 वर्सा प्राय जाताना पयल्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा धरणेवयलें उदक देंवलें. नोयेन तारवाचेर दार उक्तें केलें आनी भायर पळयलें आनी आबळे धरण सुकोवन येतालीं. उपरांत नोयेन सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली आनी शुद्ध मनजाती आनी सुकण्या मदली विंचून तांची होम बली वेदीचेर अर्पिली. सरस्परान तिचो स्वादीक परमळ घेतलो आनी आपणायतल्याक तो म्हणालो, मनशांक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना. कित्याक भुरगेपणांतावनूच मनशाचें काळीज कोटें. हांवें येदोळ नाश केल्ले परी ह्या फुडें केदींच सर प्राणियांचो नाश करचो ना. पृथ्वी आसासर ओंपणे काळ आनी लुवणे काळ, थंडी आनी गरमी, उनाळे आनी हिवाळे, दीस आनी रात सदांच आसतली. देवाचें उतर हें. देवाचे उडपकार. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयतां सोमिया. अर्घां बलिदान आमी तुका भेटयतां सोमिया. कितें हांव पाटीन दिवं सर्वेस्पराक ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक. सोडवन एक अर्घां दिवची काल हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखाणतलो. अर्घां बलिदान आमी तुका भेटयतां सोमिया. म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळतलो. सभे माजार सगळे परजे समोर त्यो उसारतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. अर्घां बलिदाना आमी तुका भेटयतां सोमिया. जेरुसलेमा
तुझ्या शहराच्या मुदगत सर्वेश्वराच्या मंदिराच्या अंगणांत सर्वेश्वरा केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां हुजीर हांव पाळतलो. अर्घा मृदान आमी तुका आपडिताव सोम्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचो बाप, तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उजवाडांव, तुमच्या आपोवण्याचो उंस भरवसो तुमकां उगडापो जावं. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सामार्का फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. अशें जेजू आनी ताचे शिश बेतसायदाक येवन पावले. थंय थोड्या जाणांनी एक कुड्याक जेजू सरशीन हाडलो आनी ताणें ताका आपडी जाय म्हणून ते परती लागले. जेजून त्या कुड्याक हात धरन ताका हळ्ळे भायर आपोवन व्हेलो. थंय ताच्या दोळ्यांक तिंपी लावन ताणें ताचेर आपले हात दवरले आनी कांयपणी तुका दिसता म्हणून ताचे लागीं विचारलें. आनी ताची दिश्ट पाटी येवंक सुरू जाली तितलीच ताणें जाप दिवन म्हळें, मुनीस म्हाका दिसतात पूण रूक सरलेले बरी म्हाका दिसतात. तो वळो जेजून परत्यान ताच्या दोळ्यांचेर आपले हात दवरले आनी तेदना ताका सारकें दिसोंक सुरू जालें. तो बरो जालो आनी आतां सर वस्तू ताका स्पश्ट दिसोंक लागल्यो. आनी जेजून ताका घरा फाटीं धाडन म्हळें, हळ्ळेक बी वेशी जाल्यार ही गजाल कोणाकी सांगिनाका. देवाचे उतर हे वाकने तुका ख्रिस्ता. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आजकाल जायते फटकिरे प्रावादी आमकां तेणेन पळोवंक मेळटात. प्रत्येक जावन युट्यूबार आमी गेल्यार जायते फटकिरे प्रावादी ते म्हणटात वेगेन्स संवसार आखेर जावंचार आसा. तेणेन भूंय काम जाता आसतना, तेणेने लढाई झगडें जाता आसतना साबार जाणांनी सांगचें आसा वेगेन्स संवसार आखेर जावंचार आसा. पूण आयच्या पयल्या वाचपांत देवस नोये लागीं उलोवन कितें म्हणटा तें आमी आयकलें. देव कितें म्हणटा? मनशाक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना. आमी समा आयकोव्या. देव कितें म्हणटा? मनशाक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना. कित्याक भुरगेपणांतावनूच मनशाचें काळीज खोटें आसा. मनशा थंय फातकी सैंब आसा म्हणून देव वळखता. आनी देखून मनीस पातकांत आसा म्हणून देव पृथ्वेचेर शिराप घालिना म्हणटा. आनी मुखार सून देव म्हणटा, हांवें येदोळो नाश केल्ले परी ह्या फुडें केदींच सर प्राणयांचो नाश हांव करचो ना. पृथ्वी आसा सर वोमटणे काळ आनी लुवणे काळ, थंडी आनी गरमी, उनाळे आनी हिवाळे, दीस आनी रात,
सदांस आसतली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून आम्ही खंयच्याय फोटकिऱ्या प्रभाद्यांक पात येवचे न्हय. संवसार वेगीन साकेर जाता. तुम्ही अशें करी जय, तशें करी जय, तुम्ही थंय धावा जय, हांगा धावा जय. देव म्हणटा मनशाक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना. देवाचें योजन एकच जावन आसा आमची सोडवण. आनी त्या पासत ताणें आपल्या पुता जेजूक ह्या संवसारी धाडलो. आनी त्या जेजून ह्या संवसारांत येवन सर्वांक बरेंच केलें. आज आमी आमच्या वांजेलांत आयकलें जेजून एका खुर्ड्या मनशाक दिश्ट दिली आनी देवाची महिमा पळोवचें भाग ताका फावो केलें. पूण आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना कशें जियेजय? आमी नोवा आनी ताच्या कुटुंबा बरी आमी जियेजय. सगळो लोक पातकांत बुडुल्लो. देवाच्या वाटेंत हांव सगळो लोक पयस गेल्लो. देवाचे उपादेस ती पाळूंक सलवल्ली. आनी त्या वेळार नोवा आनी ताचें कुटुंब देवाच्या आज्ञा प्रकार जियेतात. आनी देखून देवान नोवा आनी ताच्या कुटुंबाची बाचावी केली. देवान नोवाक सांगलें, तूं एक तारू बांद. आनी कसलें तारू नोवान बांदलें? नोवान एक मागण्याचें कुटुंब बांदून हाडलें. देवभिरांतेचें कुटुंब ताणें बांदून हाडलें. देवाक मानता तसलें जिवान तो जियेलो. आनी अशें देवान नोवाक आनी ताच्या कुटुंबाक बाचाव केलें. तशेंच देव तुका आनी म्हाकाय बाचाव करता. पूण आमी देवाच्या वाटेन सल्ला जय. ते दाळा देव आमकां सोडून हाडटा, बरेपण हाडटा. आनी जें कितें आमी आशेत हांव तें सगळें तो आमकां फावो करता. आनी ताणें दिवची सोडवण आपणावच्याक आमकां सामी आयती करया. आमेन. अर्गा बलिदान बापा, तुका आमी आज भेटयता. वोपून घे सर्व समचे, तुका आमी समर्पिता. हुंडो गोवासो आनी वायंदा कांसो, कानी किरकोळ तरी गुरत्व मोगासो. अर्गा बलिदान बापा, तुका आमी आज भेटयता. वोपून घे सर्व समचे, तुका आमी समर्पिता. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या. सर तेसावा सोवें मागण्या सोवें सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडेन महिमेक आमचें नक्क्या पयसुच्या दबा सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्वेस्पोरा हे भेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मोळ जावं, आमचे जिनेची साल नवी जावं. आनी तुजे कुशे कुशी पाळूंक आमकां घटाय आनी बॉल मेळो. हे परी सर्गीचे इनाम आमी जोडूंक पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पयत बापा सर पुदेदार आनी सस्नाच्या देवा. सरकाळी आनी सर्वते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो.
त्या तुझ्या अनंत शब्दावरवी तुवें सगळें हें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र ज्ञानी अहंकार मोरीचे उदरी ताणें कूड घेतले आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कस्मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी आनी एक पयत परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्या आमी गायतां. पवीत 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 दळबारांचो सर्वेस पोतूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा ओसर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय ओसर्गी तुका जय जय. ओसर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुंस सगळे आपयतपणाची जर तुज्या पवित्रज्ञाक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस्मरण ससुंगवेच्या आदीन जेजून आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोतू समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सो गुड परगटूया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जीवन झाला. हो भावार्थ सो गुड आमी परगटता, जेजू नव्यान येतोलो. बाबा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्नेवर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पोयी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पावल सल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्तां सांगता तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेला सर्वांचो आमी ह्या घडये उगडास काडया. देव तांची सर पातकां भोगसून दी आनी तांकां सस्नाचें जिवीत फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अहंकार मुरी देवाचे मये संगती सांत जुजेतीसो पोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन यस्विडीसो घडणार जुजे फ्रेनाडमेट्स चायना गेल्लो यस्विडीसो पयल्लो मिशनरी यस्विडीचे सर मार्तीर भगवान धर्मदत्त आनी सर काणी तुका मानवलान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जे हेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक पुणान सर पदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन। परत आमच्या खाल जमनात आसची सर त्या सामान देवा समोर दवरनो आमच्या कुटुंबा पासून मागवणो सगळ्या मनशा कुळाच्या सर गरजां पासून मागवणो सगळ्या संवसारात शांती समाधान रास करो म्हणून मागवणो जेजून सुशिकयलेलें तें प्रार्थना आतां आमी धैरान आनी भक्तीन म्हणोया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेलें आम बक्षितां आमचीं पदकां भोगोस आनी आमकां थाळें पळोवन दिव नाका पूण वाट्यांतलें आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतलीं विघ्नान वारांतलीं पिडे शिडेंतलीं एकसुरपणांतलीं आनी निराशपणांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय शांती समाधान आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्त जेणे बरोशनांत रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातखांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशळमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो माया मोगस गुर्त जावन एकामेकाक शांती पटोव्या। देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले भवन आनी भयणी न्हू ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी जेजुराया वंदन तुका आयलाया काळजान मुझा प्रार्थुया। सर्वेस्पर आमच्या मोगळा बापा सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे बुकेल्ले अत्मे तुवें दादोशी केल्याय आमचो खरो जीव सांबाळता तें पोशण आमी सदां काल आशेवंक निर्मी हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर्प द्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन। वोसोने यात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे वडुपकार अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नांवाची स्तुती करया ताका नांवाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपोडया सर्ग संसार ताने रस्ता काना जेवणान आमकां पोसला वायटा विघ्नांत येदोळ राखला पिडे शिडेन ताणें सांबाळला अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नांवाची स्तुती करया ताका नांवाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपोडया